Congress workers protested at the Agasai station and asked police to expedite the investigation into the murder of the infant in Siridao case and brief the press. They also expressed shock that the chief minister, who is a home minister, has no information on the murder. They condemned the complete collapse of law and order in Goa. Congress also slammed the selfish, inhuman, irresponsible and insensitive Santandre MLA Francis Silveira for his silence over the case. He has not even visited the police station to inquire about the case, Congress alleged. GPCC strongly urged BJP government, Goa DGP and Chief Minister to expedite the investigation to identify and arrest the perpetrators. जे का लान बुर्ग्याची बॉडी मेळी तो चलो काय ती चली याची माहिती अजून कोणाकूच ना पण 25 सप्टेंबरा उपरांत 8 दिसांनी ही गजाल लोकां मुखार येता पत्रकाराच्या माध्यमातल्यान आणि ती लोकांक कळटा पण तेजे पयलीं वास्तवीक हो एक असो इन्सिडेंट गोंयांत घडला ते एक ल्हान काही कोण म्हणटाले की ते 2 वर्षांची बुडी पूण आज जे पुलिसा कडल्यान माहिती मेळ्ळा पुलीस म्हणटा ते पोस्टमॉर्टम रिपोर्टा प्रमाणे ती बॉडी 1.5 म्हयन्याची आसपाक जाय सो इतके हो एक असो क्रूर अशी हत्या त्या ल्हान भुरग्याची हांगा शिरदाव विचार केल्ली तेजे उपरांत इन्वेस्टिगेशन जर आमी पळयत आज पर्यंत पुलिसांच्या म्हणण्या प्रमाणे इन्वेस्टिगेशन मोठ्या प्रमाणान चालू आसा पूण आज पर्यंत हे इन्वेस्टिगेशनाचो प्रोग्रेस खंय पावला हेजेर कांय अजून ब्रिफिंग ना वास्तवीक अशी क्रायम ही गोंयांत म्हाका दिसता फस्ट टायम घडली आसतली आनी आमचो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जो गृहमंत्री आसा तेणें डीजीपीक आनी वरिश्ठ पुलीस अधिकाऱ्यांक घेवन हेजेर पत्रकार परिषद घेवन ब्रिफिंग करपाक जाय आशिल्लें जेन्ना कितें घडटा थंय बीच क्लिनिंगाचे थंय वर्कर्स आसपाक जाय आशिल्ले तांकां दिसपाक जाय आशिल्लें ते थंय कांयच घडलेलें ना हांगा फक्त 30% कमिशन घेवपाचें हांगा काम चल्लां बीच क्लिनिंग हें मोठ्या प्रमाणांत हो स्कॅम आनी हो जो हो मुख्यमंत्री आसा मुख्यमंत्र्यांक वास्तवीक कसलोच तपास हांगा लागना हांगा थंय आज आमच्यो प्रायोरिटीज कितें आज गव्हर्मेंटाच्यो म्हादय कशी विकप म्हादय विकून मायनिंगाचो थंय सौदो करप मोल्या थंय झाडां मारप कोल हब करप गोंयान थंय लोकांचो विरोध आसतना थंय शेळ मेळवल्या गांवांत थंय आय आय टी नाका आसतना लोकांचेर तो प्रोजेक्ट हाडून लादप आनी थंय लोकांक थंय हें करून दवरप कोणी जर आवाज उठयता आसा ते कडून भितर हाडप ह्यो आज गव्हर्मेंटाचे प्रायोरिटीज जाल्ल्यो आसा आनी ज्या तरेन मुख्यमंत्र्यान पयर मिडियाक जेन्ना उत्तर दिलें ह्या प्रश्नाचेर जेन्ना ताका विचारलें मिडियान की बाबा हो तपास थंय पावलो मुख्यमंत्र्या कडेन उत्तर नाशिल्लें मुख्यमंत्र्याक ह्या विशयाचेर कांयच म्हायती नाशिल्ली की बाबा हें घडलां म्हणून गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री आनी राज्याचो गृहमंत्री हांगच्यान फक्त 10 किलोमिटराचेर बसता पणजे आल्तीन आपले बंगल्यार किंवां परवरी सेक्रेटरीन आनी ह्या 10 किलोमिटराचेर बसतल्या मुख्यमंत्र्याक आपल्या शेजारच्या आपल्या रावत्या तालुक्यांक एक कितें घटना घडटा ती ताका कळना शिरदोन सारक्या बिचार एक ल्हानशें भुरग्याची हत्या जाता ती अशी क्रूर हत्या तशी नुस्त्या कापता तशी कापून हत्या जाता आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याक कळना कितलें दुर्दैव आमचें मागीर तुमी करता कितें करता कितें फक्त बाकीचे वेव्हार हां गोंयची राज्याची सुरक्षा दिवप तुमची कर्तव्य न्ही गोंयची बायलांक सुरक्षा दिवप कर्तव्य न्ही ल्हान भुरग्यांक सुरक्षा दिवप कर्तव्य न्ही तुमचें कर्तव्य कितें तुमचें कर्तव्य कितें म्हादयी आमची मावय मांडवगिरीवर विकप स्वताच्या राजकीय स्वार्था खातीर हें तुमचें कर्तव्य कोल हब करप हें तुमचें कर्तव्य जे आमच्या निसर्गाक कितलीं झाडां दिलात मोल्या सारक्या वायल्ड लायफ सेंच्युरी ती मारप हें तुमचें कर्तव्य शेळ मिलावली सारक्या गांवच्या लोकांक जे नाका म्हणटा तें जबरदस्त दिवप हें तुमचें कर्तव्य अरे ना लायकनो तुमचें कर्तव्य वेगळें आसा तुमचें कर्तव्य आसा जे तांकां जाय मूलभूत सुविधा ते दिवप आसता बरें आरोग्या खातीर तांकां बरी हॉस्पिटलां दियात बरी उदक दियात बरी लायट दियात बरी रस्ते दियात तुमी आयले ते रस्ते पळयतले तुमी हे रस्ते आमी कित्या रोड टॅक्स भरप कित्या बाकीचे टॅक्स भरप आमची पोटे भरपा खातीर मंत्र्याक हेची डिटेल खबर जाय आसली ज्या प्रमाणे डेली बेसिसाचेर पॅन्डमीक सिट्युएशनाची
हंगा निया डेली दिताले त्या प्रमाणे बुलेटीन ह्या केसीची दिवंक जाय आसली. कित्याक असल्यो केसी गोंयान जावप हें सगळ्यांक आयज आमकां अजाप दिसता. असल्यो केसी यूपी बिहार ह्या व्हड राज्यांनी ज्या जाग्यार गुंड प्रवृत्तीचे लोक थंयसर गुंडागिरी सुबेज थंयसर अमानवीय कृत्यां सुबेज. पूण गोंयान आमच्या गोंयान आयज हें वाडपाक लागलां. कित्याक हें गोंयचें सरकार सिरियस ना. हें गोंयचें सरकार माफियांक गुन्हेगारांक हेंकां सपोर्ट करपाक आयज हें गोंयचें सरकार आसा. आनी तेकाच लागून गोंयचो सरकार गोंयचो मुखेलमंत्री हेचेर सिरियस ना. आमकां आयज तिडकीन म्हणचें पडटा की जो लोकल एमएलए आसा गद्दार एमएलए आसा तो गद्दार एमएलए त्या गद्दार एमएलए सादे मनीसपण ना. आयज तो एमएलए स्वताहून पुलीस स्टेशनार येवंक ना. त्या एमएलएन गद्दार एमएलएन हांगा येवन पुलिसा बरोबर मिटींग करूंक ना हें दाखोवन दिता हो एमएलए गद्दार एमएलए. जो गद्दारी करून डेवलपमेंट करूंक गेल्लो त्या एमएलए मनीसपण हें कांयच ना. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट जॉन डिसिल्वा, पॅनजीम.